अकस्मात पावस आयिल्ल्यान आमी जी प्रिपेरेशन दर वर्सा करताले ताका मातशें आमकां त्रास जाल्ले आसा। सादारण मेच्या पयल्या आठवड्याक आमी डिसिल्टिंग करपाक लागता सबंद गोंयभर। आमचे एस्टिमेट एप्रुवल हें सगळें आमी धाडटात आनी तेजे कॉन्ट्रॅक्टर आमी घालून जे नाला वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाक लागता, मागीर ते पंचायत एरिया आसतली किंवा म्युनिसिपल एरिया आसतली, जे मेजर नाला आसा तेजे आमी एस्टिमेट करून तेजे टेंडर दिल्या नंतर ती कामां सुरवात करतात। दर वर्सा प्रमाणे ह्या वर्सा आमी कामां सुरवात केली, पण सडनली गेली 4 दीस असो पावस पडपाक लागला, जी कामां चालू आसा ते थोडेशें अर्दवट उरले आनी थोडेशे त्रास जावपाक लागले आसा आनी ताका लागून काही कामाक अडचणी आयिल्ले आसा। पूण आमी निश्चय केल्लो आसा की फुडल्या 7-8 दिसांनी सगळीं कामां वर्सा प्रमाणे आमी ती ते सिल्टिंग आसा तें काडटले आनी सगळे जे फ्लड जो मॉनिटर जावपाक जाय, कंट्रोलाक येवपाक जाय ते आमी करून घेतले। आमचे सगळे इंजिनियर जे आसा, टॅक्निकल स्टाफ आसा, तो आयज सगळ्या सायटीनी आसा, उबे रावन प्रत्यक्षांत काम करून घेता। हांगा म्हाज्या फाटल्यान दिसतलें की ही साखळीची रिवर जी आसा, बिचोलीची रिवर जी आसा ताचो मोठ्या प्रमाणात आमी सील काडिल्लें आसा। आनी त्या शिवाय आयज आमचे कडेन एम्फिबियस मशीन आयला आसा, ती उदकांकूय काम करता, त्या मशिनानूय काम आमी सगळ्या केल्लें आसा, सुरू केल्लें आसा। गेल्या एक म्हयनोभर आमी मिटिंगी घेवन आमच्या टॅक्निकल स्टाफा मदीं जेई आसतलो, एई आसतलो किंवा ई आसतलो, तांकां आमी मिटींग घेवन खंयच्या नाले केन्ना कशें तेमी डिसिल्टिंग करतली हेज्यो सगळ्यो मिटिंगी जाल्ली आमी आनी तांकां गायडन्स केल्लें आसा। लास्ट इयर बिचोलेन एक फ्लड येयल्लो, म्हणजे 2-3 आमचे ते डिसिल्टिंग त्या खातीर आमी एक सी कडेन डिस्कस केलें की थोडे क्रिटिकल पॉयंट्स खंय खंय आसले ते आमी सगळे अंदू डिसिल्ट केल्या। थोडे आतां एक इल्लें काम उरलां, म्हणजे सादारणपणे एक 75% जाल्लेलें आसा आनी ते एम्फिबियन मशीन म्हणटा, म्हणजे जे उदकान काम करपी मशीन आहा ते सुद्दां हाडटले आनी सबंद आसा ते आमी क्लीन करून घेतले आनी जे क्रिटिकल पॉयंट आसा, म्हणजे खंय खंय उदक स्टॅक जावं शकता हे सगळे क्लियर करले आनी त्याच्या खातीर आमकां आमच्या सीन सगळे एप्रुवल दिल्लेले आसा। सादारणपणे बिचोले, नानोडा ही सगळी एरिया आमी जे क्रिटिकल पॉयंट्स आहात जे फ्लड येवं शकतात ते सगळे क्लियर करून दितले। आमी बिचोली ब्रिजा पासून हांगा मेरेन डिसिल्ट केल्ले आसा। शांतादुर्गा सर्कल टू क्रॉसिंग आहा थंय आमी एम्फिबियन मशीन घातलेलें आसा, तेजें काम फाल्यां 1-2 दिसांनी सोंपतलें आनी बाकीचे जे ड्रेन्स कलेक्ट जाता ते बी डिसिल्ट केल्ले आसा। हांगा फ्लड पंपिंग स्टेशनाक जो ड्रेन जाता तो बी डिसिल्ट केल्लो आसा। आमची यंत्रणा आतां उबारतली आमी पंपिंग स्टेशन।